बांदाचें काम घेतलेलें पळय नियाजा फुडल्यान तें कितें जालें खंय पावलां? पळय कितें जालें न्हू थिंगासर ती पायपां घाल्लेले कारणाक न्हू ते हायवे ती आमचे उदीक जे गोंयाचे जे मानशे वयताले न्हू ते चॉकअप जाल्ले हय. आनी ते एसेंब्लीन फाटल्या दिसांनी हांव उलयलो न्हू तेन्ना म्हाका सीएमान एश्युरन्स दिवन ते एक बरें बरें काम आमचें केलें. पूण आतां कितें जालां आतां आमचे 3 कलवट आमी बांदता व्हडले एक बांदता आतां 4.5 एक 4 मिटर बाय 4 मिटर व्हडलो बांदता मागीर फुडें एक 3 बाय 4 मिटर बांदता आनी कितें जालां न्हू इतलें इम्पॉर्टंट कलवट कित्याक आमचें उदीक न्हू 15 वर्सां मायज जालें एकीच कडेन स्टॅग्नंट जावन पिळे जाल्ले आनी तेजो वास येतालो आनी ते वास येना जावपाक हे जे कनेक्ट पळय तिका केला आमच्या ह्या भाग न्हू हें उदीक सगळें आतां सर्क्युलेट जावन आमच्या दर्याक वचून एटलिस्ट एक 5 वर्सां लागतलीं हें क्लीन जावपाक कमी हें बऱ्याच बरें काम केलेलें आहा. तशेंच हांवें हेजें क्वेश्चन घाल्लेलें आमच्या फोंडोच्या धोयाचेर कित्याक थिंगा बफर झोनाचेर थिंगासर झाडां कातरलेलीं आहा ते म्हाजें क्वेश्चन येवंक ना. म्हाजें क्वेश्चन येयलें काय आनीक एक क्वेश्चन घाल्लो हेजेर आमचें नांव दिवचें म्हण कित्याक आमच्या चिमेल पंचायतीन आमच्या रेजल्युशन दिलेलें आहा म्हाका की आमचें नांव ताका घालचें म्हणून ब्रिजाक आनी आमची म्हाजी विश आहा तशी लोकांची विश आहा कित्याक मामीन तेजेर इनिशिएटीव घेवन तेन्ना 2 कॉलम मारलेले आनी ऑनरेबल सीएमान जेन्ना पळय एसेंब्लीन हांवें पॉयंट काडला तेन्ना म्हाका एश्युरन्स दिवन आमच्या लोकांचें व्हडलें काम तेणें पुरे केलेलें आहा आनी तो एक पॉयंट म्हाजो फाल्यां येतलो. 2 क्वेश्चनां फाल्यां येतलीं ही बऱ्यांतली बरी आमची सगळीं आमच्या गांवांन अशी कितें प्रॉब्लम जायना जावपाक गेल्लेली आहा. थँक्यू.